मिरामारचो इव्हेंट जो जालो इज अ व्हेरी क्लासिक एक्झाम्पल. कसले क्लासिक एक्झाम्पल? क्लासिक एक्झाम्पल की ए हाय हँडेडनेस ऑफ एन IPS ऑफिसर, हाव हाय इट कॅन गो. हे IPS ऑफिसर दिल्लीच्यान गोंया येता 3 वर्सां. तांकां ते गोंय म्हणटा ते केन्ना कळत ना आनी तांकां दिसता की तांचे कितें म्हणटा ते चलता म्हणून बिईंग अ IPS ऑफिसर. गोंयकाराचे सेंटिमेंट्स पहिले समजून घेवपाक जाय आणि गोंयकाराचे सेंटिमेंट्स समज समजून घेतले जाल्यारूच तो मनीस जो IPS ऑफिसर गोंय येता ताका गोंयकार म्हणटा तो कितें तो कळटलो. Unfortunately, the episode that day also is linked to a similar manner due to the high-handedness of this particular IPS officer. हे असो इन्सिडेंट त्या दिसा जालो जंय टुरिझम डिपार्टमेंटान जे आर रिलेटेड टू गिव्ह परमिशन हॅड नॉट गिवन एनी परमिशन. अरे आता मिरामारचो तुम्ही इन्सिडेंट घेतला तुका म्हणटा मिरामार इन्सिडेंट धरलो जाल्यार थंय आसा कितें चलता कितें थंय तुका विचारता. रामपोणकारांचो धंदो. आता रामपोणकाराचो धंदो जंय चलता थंय तूं इव्हेंट हाडून घालता जाल्यार चड इम्पॉर्टंट खंयचे? रामपोणकाराचो धंदो मरे तो, आमचो गोंयकार मरे तो रामपोणकार पयलींच्यान ट्रेडिशनल गोवन जो रामपोणकार आसा तो आज तुझे वॉटर स्पोर्ट्स आनी हातून खंय खंय गेला आसतना रापण अजून मारता. तो रापण जी मारता आनी धंदो जो करता आनी जे लोकांची पोटाक भरता त्याच जाग्यार समज असले इव्हेंट विदाउट एनी परमिशन विदाउट एनीबडी नोईंग येतले जाल्यार तूं कितें म्हणटलो हाजेर? हांव म्हणटलो की हे इलिगल एक्टिविटी कॅन हॅपन बिकॉज दीस पीपल हू ट्राय टू गिव्ह परमिशन नेवर अंडरस्टूड गोवा. हांव उलटें म्हणटलो ट्रेडिशनल जे आमचे रापणकार जे धंदो करता दॅट इट सेल्फ कॅन बी अ टुरिझम एक्टिविटी. कितें म्हणटा तूं? एक्चुअली पळोवंक गेलो जाल्यार ट्रेडिशनल एक्टिविटी आमची हाची न्ही रे रापण ओडपाची न्ही रे. सो रापण ओडटा तीच समज आसा जाल्यार तीच एक्टिविटी जाता न्ही. सो फाल्यां कोणे मंत्र्यान फोन मारून नाल्यार कोणे आमदारान फोन मारून आमी पयलीं समजून घेवपाक जाय की हे रापण मारपाचो विशय इज मोर इम्पॉर्टंट दॅन एनी अदर थिंग. आनी हे सगळे समज जाले जाल्यार हे हाय हँडेडनेस ऑफ वन ऑफिसरा खातीर जे जाल्ले तातूंत ताकाय आमकां समजून घेवपाक जाय. यू कॅन फर्स्ट ऑब्स्ट्रक्ट समथिंग एंड गेट अ इव्हेंट. चल्ल्या ती एक्टिविटी बंद करून तू इव्हेंट हाडूंक शकना. यू कॅन मेक अ इव्हेंट बाय डिस्ट्रॉईंग अनदर एक्टिविटी. सो हे खुबशे विशय केन्ना कळटा जेन्ना त्या मनशाक गोंयच्या भितर मोग आसता, गोंयकारा भितर मोग आसता आनी गोंयकारा भितर पडिल्ले आसता. मिरामारचो इन्सिडेंट इज अ व्हेरी क्लियर एक्झाम्पल. हे सगळ्या इन्सिडेंटान परमिशन त्या मनशाचें नाशिल्लें. त्या मनशाक इन्सिडेंट नासतना ताणें केलें आनी केलें जाल्यार कोणा खातीर केलें हें तुका क्लियर सांगलां. डिपार्टमेंटान परमिशन दिवना पूण डिपार्टमेंटान योग्य तरेन ताजेर रेकॉग्निशन घेवन FIR फायल केली. ताका हांवें त्यो गाडयो इम्पाउंड करपाक लायल्या. त्यो गाडयो इम्पाउंड जावपाक जाय. एट द सेम टायम तो इव्हेंटाच्या मनशाचेर ताका ऑलरेडी फायन लावपाक लायिल्ली. ही कुडंट मूव मोर दॅन 50,000 बिकॉज ऑल्दो वी पुट इट एज अ न्यूसन्स. ताका त्या पर्यंत हे एसेंट मेळनाशिल्ल्यान ही डिडंट हॅव दॅट पार्ट टू डू इट. हेन्सफोर्थ दिस टायप ऑफ थिंग्स. तुमी जरा पावस आशिल्लो, पावस दर्या तितलो बरो नाशिल्लो. हे सगळें जो पर्यंत डिपार्टमेंट स्टडी करना तितले पर्यंत फुडें वचना. अदर डिपार्टमेंट्स आर इनवॉल्ड, रामपोणकार तेंचे आर इनवॉल्ड आनी तूं बापायले बेस कशें येता आनी हांगा करता एक्टिविटी आनी चलता म्हणजे कितेंय चलता आनी कितेंय जावंक शकता. आय थिंक दीस पर्टिक्युलर टायप ऑफ थिंग्स इफ दे क्लेम that permissions were given by the police, then the concerned police officer sentiments गोंयकारा खातीर कितें आसा ते ह्याच माध्यमांतल्यान दिश्टी पडटा.